की मडगांवकाराची सेफ्टी एंड सेक्युरिटी इज गॉन फॉर अ टॉस न्हू. पळय 15 दिसाचेच उलयता. पयलीं म्युनिसिपालिटी फाटल्यान 4 दुकानां पडलीं, थंय चोरयो जाल्यो. मागीर पयर शेनवारा 7 दुकानां पडलीं मार्केटांत. काल आख्या रातची एक तुका फार्मास आनी एक रेस्टॉरंट व्हरून थंयचे पयशे चोरून व्हेले. मागीर सध्या परिस्थिती अशी जाल्या की चोर पासून चोरयो करपाक भिना. आनी व्हिडिओ जर पळयले फाटल्यान गाडयो वतात. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. पूण ते भिन आसतना चोरी करतात. ही परिस्थिती सध्या मडगांवची चालू आसा. मातसो फाटल्यान जाता 2 म्हयन्या पयलीं हांगा चेन स्नॅचिंग एक्टिविटीज चालू आशिल्ल्यो मडगांवांत. कोणी थोडे रातचे जातकीर वचपाक पासून भिताले बायलां बी, कित्याक गळ्यांतल्यान चेनी चोरी करून व्हरप. कोणी स्कुटरीचेर एकटो वता जाल्यार उडोवप, ताका पयशे चोरप, नाल्यार कितें भांगर घाला आतां घड्याळी बिड्याळी चोरून व्हरप, हें चालू आशिल्लें. आनी एक प्रॉब्लम बरें पयलींच्यान चालू आसा म्हणटा स्टेशन रोडाचेर जे सगळे जे पिवन झगड्यो करतात. आनी हे आतां थोडे स्टेशना कडल्यान फुडें पावला आख्या सायडीन. पिवन झगड्यो करप आनी मागीर मैं इसका आदमी करून 4 शापदां सांगप. हे सध्या मडगांवची परिस्थिती चालू आसा. आनी हाजेर जाका उलोवपाक जाय तो थंड आसा. तुवें एक्चुअली म्हाका विचारपाचें न्ही हें, तुवें ताका विचारपाचें की बाबा कितें चल्लां काय म्हणून. आमचो आमदार हाजेर थंड आसा, कांयच उलयना. आतां हातून आमी कितें समजपाचें म्हाका कळना. ताका हांव विचारपाक सोदतां आनी तुमी ताका विचारपाक जाय. एक्चुअली सगळ्यांनी विचारपाक जाय की बाबा लॉ अँड ऑर्डर मडगांवची खंय आसा हातूंत भितर, आनी मडगांवकाराची सेफ्टी कितें हातूंत भितर. फाल्यां भिवून रावपाचें सगळ्यांनी हो आजो आनी तो ताजो म्हणून. हांव आमचे पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या सगळ्या एक्टिविटीजांचेर तांच्यांनी मातशें इमिजिएट इन्व्हेस्टिगेशन करून स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आमी काल सावथ गोवा सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसाक एक लेटर दिलां. तातूंत आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की सध्या मडगांव मातसो पुलीस फोर्स वाडोवचो म्हणून. कित्याक इट्स अ फेस्टीव सीजन, न्यू इयराचो टायम आसा. कितलेशे लोक भायल्यान येतात, कितलेशे लोक हांगच्यान भायर वतात, घरां बंद आसतात. आनी न्यू इयर सेलिब्रेट करपाक थोडे रिलिजियस प्लेसिसांनी वता, थोडे पार्ट्यो आसता थंय वता, थोडे जेवपाक भायर वता रेस्टॉरंटांनी. तेन्ना घरां बंद आसता, सिनियर सिटीजन घरां आसता. फाल्यां तांकां एक सेफ्टी एंड सेक्युरिटी तांचे खातीर आमी रिक्वेस्ट केला पुलिसेक की तांच्यांनी 24 hours पेट्रोलिंग करपाक जाय म्हणून मडगांवभर. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता आनी तांकां याद करून दिवपाक सोदता. 5 म्हयन्या पयलीं हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की मडगांव पुलीस फोर्स मातसो वाडोवपाक जाय. ऑलरेडी खूब कमी आसा आमचे कडेन फोर्स. ते म्हणून कितले करतले, ते आपल्या सायडींतल्यान ट्राय करतातूच. पूण एक एक्स्ट्रा जर पुलीस फोर्स आसलो जाल्यार ही जी सगळ्यो चोऱ्यो जे थेफ्ट रॉबरी नाल्यार क्रायम्स जे जाता ते मातशे कमी जातले आनी मडगांवकारांक एक सेफ्टी मेळटली आनी एक रिलीफ मेळटलो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.